तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकराच्या टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांमली पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। विजय सरदेसायान वाडयल्यो काँग्रेसीच्यो अडचणी, सार्दिनाच्या उमेदवारीक घेतल्या हरकत। स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून विटल्यात पणजेकार। एका बरोबर सगळेच रस्ते फोडिल्ल्यान जाता येरादारीची कोयणी। ते भायर धुल्लाचे प्रदूषण ते वेगळे। फाटलो म्हयनोभर पणजे आझाद मैदानात चालू आशिल्ले कदंबा कर्मचाऱ्यांचे आंदोलन फाटी। मागण्यो मान्य करपाचे मुख्यमंत्र्याच्या आश्वासना उपरांत आंदोलन फाटी। दक्षिण गोयच्या उमेदवारीचेर काँग्रेस आनी भाजपा दोनूय कन्फ्युज्ड। उमेदवारीचो तिडो सुटना। एसटी समाजाचे प्रश्न सुटावे ना जावपाक भाजपाचेच सरकार जापसालदार। बेतोडा जाल्ल्या फारपेट प्रकरणात तीग दुबावित आरोपीक फोंडे पुलिसांनी केली अटक। अनैतिक संबंधाच्या दुबाव आशिल्ल्यान रचले फारपेटाचे कट कारस्थान। आता पळयात खबरो विस्तारान। स्मार्ट सिटीची कामां बेगीन सोंपोवपा खातीर राजधानी पणजेंतले सगळेच रस्ते एक एक करून फोडून दवरल्यात। ताका लागून येरादारीची कोयणी जाताच। ते भायर धुल्लाच्या प्रदूषणाक लागून पणजेकार सामकेच विटल्यात। स्मार्ट सिटीच्या कामांक लागून राजधानी पणजेन बहुतेक सगळेच रस्ते फोडून दवरल्यात। ताका लागून पणजेन सगळीच कडेन स्मार्ट गोंधळ पळोवपाक मेळटा। ह्या स्मार्ट गोंधळाक लागून येरादारीची गचमुड्डी जाताच। ते भायर फोडून दवरिल्ल्या रस्त्यांक लागून धुल्लाचें प्रदूषण जाता ते वेगळे। दिसपट्टी जावपी येरादारीची कोयंडी आनी धुल्लाच्या प्रदूषणाक लागून पणजेकार सामकेच विटल्यात। दयानंद बांदोडकार मार्ग सोडल्यार 18 जून रस्तो, आत्माराम बोरकार रोड, दादा वैद्य रोड, महात्मा गांधी रोड तशेंच सांतिनेज आनी मळ्यांतले रस्ते एका बरोबर फोडून दवरिल्ल्यान राजधानी पणजेन स्मार्ट गोंधळ दिसून येता। आतां आमी वरभर पणजे फूल रावंड मारलो आनी तुम्ही पळयलां आसतलें रस्त्यांची परिस्थिती दयना जाल्या रस्त्याची अक्षरशः। आनी कशे लोक त्रास करता, तितले ट्रॅफीक जॅम सगळे कडेन, प्रत्येक रस्त्याचेर ट्रॅफीक जॅम आसा। धुल्लाचे लॉट तुम्ही पळयले, लोक कशे हाल काडटा ते पळयले। सो ही परिस्थिती आज पणजेची आसा। अशें दिसता की हांगा कंप्लिटली एक घर दोन कशें दिसपाक लागला। सो आतां पणजे स्मार्ट जावपा जाय जाल्यार फुडें म्हणटले की सोदचें पडटलें मातशें। आनी सरकारूय म्हणटा नो पेन नो गेन। पूण सद्या पणजेकारांची परिस्थिती अशी जाल्या की ओन्ली पेन एंड देर इज नो गेन। कारण खंयच दिश्टी पडना हो गेन, केन्ना स्मार्ट सिटीचें काम जातलें आनी केन्ना आमची पणजे सिटी स्मार्ट जातली हें खंयच आमच्या हातून दिश्टी पडना। सो म्हणून अशें लोकांक आतां वीट आयला अक्षरशः। लोक कंठाळ्या अशें म्हणपाचें पाळी आयल्यार म्हाका स्मार्ट सिटी नाका, आशिल्लें तशें बरी आशिल्ली आमी, पूण अशेंच दवरप अशें म्हणपाचें आयज पाळी लोकांचेर आयल्या। सो हें कित्या खातीर जाता हें आमकां पळोवचें पडटलें। कारण स्मार्ट सिटी सगळ्या कडेन जाल्या, भारतांत बाकीच्या देशांनी सुद्दां अशें कामां चलता आनी सिटी डेवलप जाता। पूण अशें करून अख्खी लोकांक वेटीक धरून अख्खी सिटी कॉलॅप्स करून अशीं कामां जाता हें केन्ना खंय पळोवनाशिल्लीं। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। आपल्या वेगवेगळ्या मागण्या सयत फाटलो म्हयनोभर आंदोलनाक बशिल्ल्या कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांनी शेनवारा आपले आंदोलन निमाणे फाटी घेतले। मुख्यमंत्र्यान मागण्यो पुराय करपाचें उतर दिल्या उपरांत तांणी आंदोलन फाटी घेवपाचो निर्णय घेतलो। आमचो पॉयडन पाड तो 7 बे एरियाज सातवो वेतन आयोग लागू करपा खातीर युनियना वांगडा करार करप, कदंबाच्यो नव्यो बसी घेवप, जे बदली ड्रायव्हर आसात तांकां नोकरेंत कायम करप, ह्या मागण्या सयत फाटले म्हयनोभर कदंबाचे कर्मचारी पणजे आझाद मैदानाचेर धरण्याक बशिल्ले।
निमाणे मुख्यमंत्र्यान तांच्यो मागण्यो शेनवारा मान्य केल्यो. सोमारा खंय मुख्यमंत्री तांकां तशें लेखी दिवपाचो आसा. मुख्यमंत्र्याच्या आश्वासनाचेर कदम कर्मचाऱ्यांचे आंदोलन फाटी. आमची प्रमुख मागणी आसा की हे कॉर्पोरेशन जिवंत दवरपा खातीर ह्या कॉर्पोरेशनाक जे काम करपी आसा तेंच्यो नोकऱ्यो सांबाळपा खातीर फर्स्ट वी वॉन्ट टू थँक द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा बिकॉज ही हॅज टायमली इंटरव्हीन आनी ताणें आमकां हाज्या पयलीं व्हरून सांगिल्लें की आय वील रिजॉल्व द इश्यूज पूण ताणें ओरल आमकां सांगिल्लें की आपूण इश्यू रिजॉल्व करता म्हणून आनी जेन्ना आमी सगळ्या कामगारां कडेन परत आयले तांच्यांनी सांगलें की till the management of Kadamba signs an agreement with you, we will not suspend our agitation. So that message was sent to the Chief Minister. We respect the word of the Chief Minister and we thank him on behalf of all the Kadamba workers for timely intervening in this matter. And it is a categorical written assurance from the government that all these demands, including the payment of arrears and including the payment of the arrears of the Provident Fund, will be resolved. Now, when this assurance is there in writing, we are thanking the government of Goa under the leadership of Dr. Pramod Sawant, and we would like to urge upon him that whatever little demands are pending, those demands also can be resolved. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकर. दक्षिण गोंयच्या बाबतीत काँग्रेस आणि भाजप दोन्ही पक्ष कन्फ्यूज. दोन्ही पक्षांचो अजून उमेदवार थारना. नेमकी राजकीय परिस्थिती कितें आसा, कोणाची नावां चर्चेत आसात, पळोवया हो खासा रिपोर्ट. सध्याच्या राजकीय परिस्थितीत आम्ही जर पळयत जाल्यार दक्षिण गोंयच्या मतदारसंघा वयल्यान म्हणजे त्या दक्षिण गोंयच्या मतदारसंघाची उमेदवारी लोकसभेची कोणाक दिवपाची हाजेर काँग्रेस सयत भाजप सुद्धा कन्फ्यूज जाल्लो दिसता. आमी कांय दिसा पयलीं पळयलें की जी नांवां भाजपच्या लिस्टान आघाडीचेर आसली ती खंय तरी फाटी पडली आनी तेचे उपरांत एक नवो वेगळो विशय सुरू जालो तो म्हणजे दक्षिण गोंयची उमेदवारी ही बायलां उमेदवाराक दिवपाची म्हणून. बट आतां जी परत नव्यान कांय म्हायती फुडें येता ती म्हणजे भाजपान जी पयलीं नांवां धाडिल्लीं ती नांवां आजून भायर तशी मारिल्लीं ना. ती नांवां आसात त्या भायर केंद्रीय नेतृत्वान भाजपाच्या बायलांची नांवां धाडची अशें तांकां सांगिल्लें. सो तेका लागून आमी अशें म्हणपाक शकता की सध्या भारतीय जनता पक्षा भितर जी पयलींची नांवां आसलीं म्हणजे जे आमी पयलीं उलयताले केडरांतले मनीस म्हणून नरेंद्र सावयकार, ताचे उपरांत विनेबिलिटीच्या मुद्द्याचेर बाबू कवळेकार हांचें नांव आसा अशें म्हणटाले. ताचे उपरांत दामू नायक हेंचें सुद्दां नांव आसलें. ह्या तीन नांवां सयत तीन नांवां आसतना सुद्दां भारतीय जनता पक्षाच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांनी बायलां जी उमेदवारी खातीर जी इच्छूक आसात किंवा कोण अशी कॅपेबल आसात तेंची नांवां दियात अशें सांगिल्लें. पूण आजून पर्यंत हाचेर फायनल डिसिजन हें जाल्लें ना. नेमकें बायलेक तिकीट मेळटलें काय दादल्या उमेदवाराक दक्षिण गोंयचें तिकीट मेळटलें हाचेर परत एकदां संभ्रम जो आसा तो तयार जाला. काल सुद्दां मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां की आजून पर्यंत तांच्यांनी बायलेच्या खंयचेच नांव बायला उमेदवाराचें हें आजून फायनल करूंक ना वा तें दिल्ली केंद्रीय फुडाऱ्यां मेरेन तें पावोवंक ना. तेका लागून भारतीय जनता पक्षाचे सुद्दां आजून पर्यंत उमेदवारी कोणाक दिवप हाजेर कांयच निश्चित जाल्लें ना. दुसरे वटेन आमी जर पळयत जाल्यार काँग्रेस सुद्दां एक पयलें लिस्ट जें आहा तें काल काँग्रेसीचें दिल्लीच्यान क्लियर जालें. पूण ह्या लिस्टा भितर उत्तर गोंयचो उमेदवार काँग्रेसीचो ना आनी दक्षिण गोंयचोय ना. काँग्रेसीन सांगिल्लें प्रदेशाध्यक्ष पाटकार किंवा माणिकराव ठाकरेचे 2 दिसा पयलीं तांची सर्वपक्षीय विरोधी पक्षांची बैठक जाल्ली तेन्ना तांणी सांगिल्लें की दोनूय नांवां आमी वांगडाच डिक्लेअर करतले. सो आतां काँग्रेसीचें नांवां उमेदवार जी आसा ती केन्ना डिक्लेअर जातली हाजी वाट सगळे पळयतात. आनी खास करून दक्षिण गोंयचो आमी जर विचार करीत जाल्यार दक्षिण गोंयच्यान काँग्रेसीच्या वतीन विद्यमान खासदार जे आसात फ्रांसीस सार्दिन हांच्या सयत गिरीश चोडणकार हांचें नांव सुद्दां चर्चेन आसा किंवा रेसीन आसा अशें उलयतात. सर काँग्रेस आतां कोणाक उमेदवारी दितली हाजोय सगळ्यांक प्रस्न पडला. आमी जर पळयत जर परंपरा काँग्रेसची पळयत जाल्यार काँग्रेस हे सदांच तांणी दक्षिण गोंयची उमेदवारी ही कॅथलीक उमेदवाराक दिल्ली आसा. ती परंपरा काँग्रेस कायम दवरता काय ती परंपरा मोडून काँग्रेस एक हिंदू कॅन्डिडेट दक्षिण गोंया भितर दिता तें पळोवचें पडटलें. ह्या सगळ्या गजालीचो आमी जर सारांश काडलो जायत जाल्यार जावं भाजपा जावं काँग्रेस हे दोनूय पक्ष दक्षिण गोंयच्या उमेदवारीच्या बाबतीन आजून पर्यंत कन्फ्यूज आसात. आजून पर्यंत दोनूय पक्षांच्या वतीन एका खंयच्या नांवाचेर शिक्कामोर्तब जायना. परत वेगवेगळी नांवां जी आसात ती चर्चेक येतात. भाजपाची पयलींची आसा ती आजून आसा ती भायर पडिल्ली ना अशें भाजप सांगता. तेका लागून
आता दक्षिण गोंयचो मतदारसंघ हो एक तिडो, उमेदवारीचो तिडो हो भारतीय जनता पक्षा भितरूय तयार जाला, काँग्रेसी भितरूय तयार जाला. निमणे कडेन केन्ना हे दोनूय पक्षांचे कॅन्डिडेट दक्षिण गोंयचे जाहीर जातात हाजे कडेन सगळ्यांचें लक्ष लागून उरलां. एसटी समाजाचे प्रश्न सुटावे ना जावपाक भाजपाचेच सरकार जापसालदार आसा. तशेंच ह्या समाजाचे प्रतिनिधित्व करपी सरकारांतले दोन मुख्य फुडारी म्हणल्यारूच सभापती रमेश तवडकर आणि मंत्री गोविंद गावडे समाजाचे प्रश्न मांडून ते सुटावे करून घेवपाक अपयशी थारल्यात, अशें विधान मिशन फॉर पॉलिटिकल रिझर्वेशन संघटनेचे निमंत्रक ॲडव्होकेट जुआव फर्नांडीस हांणी केला. उटा आंदोलनाचो वापर लेगीत राजकीय हिता खातीर ह्या फुडाऱ्यांनी केला असोय आरोप तांणी केला. ते गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार कार्यावळीत गोमंतकाचे ब्युरो चीफ सुशांत कुंकळकर हांणी घेतिल्ल्या खासा मुलाखती वेळार उलयताले. तुमचो एक तुमच्याच आंदोलनातलो एक सामको खडेगाठ दोग जण खडेगाठ लिडर तांचे त्या सरकाराक आसा तेही काय पर्स्यू करना. आतां हांव सांगता न्हू, एक रमेश आसा आनी एक गोविंद गावडे आसा. हांव तुमकां आतां कॅटेगरीक स्टेटमेंट करता. जे बाळ्ळी जे आंदोलन केल्लें वीच वॉज सपोर्टेड बाय BJP ऑर द दॅन रुलींग पार्टी, तें समाजा खातीर न्ही. तें इतल्या खातीर केल्लें की एक सरकारा उडोवन दुसरी सरकार सत्तेर हाडपा खातीर आनी तातूंतल्यान जे लिडरान लीड घेतिल्ली ताणें आपली पळ बसपा खातीर. समाजा खातीर समज खऱ्या अर्थान केल्लें जाल्यार जो मेरेन समाजाचे जे डिमांड घेवन एजिटेशन मुखार व्हेल्लें तें जो मेरेन ते डिमांड फुलफील जायना तो मेरेन तें एजिटेशन चालूच आशिल्लें. पूण आजुनूय जे डिमांडा खातीर एजिटेशन केल्लें, 12 डिमांडा म्हणटा तेमी घेवन गेले ते मेजर डिमांड आहा ते अजून ऑलमोस्ट 7 ते 8 डिमांड अजून फुलफील जालां. तरीक आसतना तूं डायरेक्ट एक आरोप केला आनी हो आरोप डायरेक्ट वता खंय एक तेन्नाचे मेन लिडर म्हणटा एक आमचो रमेश तवडकर आनी दुसरो गोविंद गावडे. आज एकलो तो आज सभापती आसा, दुसरो मंत्री आसा त्या सरकारात. म्हणटा ताणें आपल्यालो फायदो करून घेवपा खातीर समाजाचो वापर करून घेतलो अशें म्हणपाचें. सडनली नाल्यार समाजा समज पडून गेल्ली आशिल्ली जाल्यार आतां समाजाला आयज समाजाक हें जायना कित्याक फुलफील जायना डिमांड. आंदोलन चालू उरता आशिल्लें, असेंब्ली बोवाळ जाता आशिल्लो, आमकां रस्त्यार येवपा पडनाशिल्लें. आमकां 5 तारीख रस्त्यार येवचें पडलें. हांगा मडगांव आमकां 25 मे सभा घेवची पडली. मागीर 15 नोव्हेंबराक 2013 आमकां आझाद मैदानाचेर मिटींग घेवची पडली. 5 फेब्रुवारीक आमकां मोर्चा काडचो पडलो. आमी पडले बेकार पडून ह्या लोकांक समज असेंब्ली समज आवाज काडिल्लो बाबा तुमी समज आमची करना जाल्यार आपूण रिजायन जाता, आपूण एक मिनिस्टर जाय, आपूण एक स्पिकर जाय, आपूण कापसात तरी आमकां केन्ना उलयता तरी डिमांडा खातीर ना. बीजेपीन फुडयले काय तुमच्या लिडरान? हांवें तुमकां पयलीं सांगिलां जे आंदोलन केल्लें तें स्वार्था खातीर एक सरकाराक उडोवन दुसऱ्या सरकाराक सत्तेर हाडपा खातीर आनी तातूंतले आपले पळ घालपा खातीर. बेतोड्या जाल्ल्या फारपेट प्रकरणात फोंडे पुलिसांनी 3 संशयीत आरोपींक ताब्यांत घेतले. मुखेल दुबावीत देविदास राधाकृष्ण मसूरकर हांणी सचिन कुट्टीकाराचो आपल्या बायले कडेन अनैतीक संबंध आशिल्ल्याचो दुबाव आशिल्ल्यान फारपेटाचो कट रचलो. शुक्रारा सकाळी 6 वरांचेर मोटरसायकलीन उजगांवच्यान बोरये वचपी सचिन कुट्टीकार ह्या तरणाट्याचेर बेतोडेच्या जंक्शनार फारपेट करून पळ काडिल्ल्यान 3 आरोपीक फोंड्या पुलिसांनी अटक केले. देविदासाक आपले बायलेचो सचिन कुट्टीकार हाचे कडेन अनैतीक संबंध आसा असो दुबाव आशिल्लो. देविदास घरात नासतना सचिन घरात येतालो देखून तांच्या मदीं वाद निर्माण जातालो. देविदासा कडेन दोग बिहारचे तरणाटे काम करताले. तांकां सुपारी दिवन सचिनाक सोबोवपाचो कट रचलो. हे दोगूय दुबावीत आरोपी बेतोड्या वाठारात भाड्याच्या रुमांक रावताले. सध्या मी फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर जंय काल जो बेतोड्या जंक्शनाचेर गोळीबार जाल्लो, फारपेट जाल्लो, त्या प्रकरणातल्या 3 दुबावितांक सध्या पुलिसांनी अटक केल्या. तांची कसून चौकशी चालू आसा आनी तांचे कडल्यान ह्या खून प्रकरण फारपेट प्रकरणातली महत्वाची काय माहिती पुलिसांक मेळिल्ली आसा. ह्या प्रकरणात मुख्य दुबावीत आसा तो देवदास राधाकृष्ण मसूरकर, पिराय 47, मूळ रावपी शांतीनगर फोंड्या हांगचो, पूण सध्या नेस्ले कंपनी कडेन रावतालो, हो मुखेल संशयीत जावन आसा. तेज्या उपरांत प्रवीण कुमार प्राजू पासवान, पिराय 22 वर्सां, रावपी शिखापूर बिहार आनी सध्या रावतालो बेतोड्या. तशेंच प्रभात प्राजू पासवान, पिराय 25 वर्सां, रावपी गणेश मंदिरा कडेन बेतोड्या आनी मूळ शेखापूर बिहार. ह्या 3 दुबावितांक सध्या फोंड्या पुलिसांनी अटक केल्या. गुळीबार प्रकरण काल सकाळी घडलेले आनी राती फातोडेचेर ह्या दुबावितांक अटक करून पुलिसांनी 24 वरां भितर ह्या प्रकरणाचो यशस्वीपणान तपास केला. त्या खातीर फोंड्या पुलिसांचे अभिनंदन. सध्या तेंची कसून चौकशी चालू आसा. ह्या
फारपेट प्रकरणातले गोळीबार प्रकरणातले मूळ कारण अजून मेरेन जरी पोलिसांनी डिक्लेअर केल्ले ना तरी प्रेम प्रकरणाचो दुबाव जो काल पोलिसांनी उक्तायल्लो तोच ह्या प्रकरणाचे मूळ कारण आशिल्ल्याची माहिती हांगा आमकां मेळ्ळ्या. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान हांव शेखर. हे फावट लोकसभा वेंचणुकेत भाजपाक 70तल्यान चड मतां दिवपाचो यत्न करतले. तशेंच परतूनय भारताचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच जातलो असो विश्वास भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी उक्तायलो. शेनवारा वाळपय विकसीत भारत संकल्प यात्रा पावली. हे यात्रे वेळार मंत्री उलयतालो. आमचे पत्रकार भावा की पत्रकारांनी बी घालपाची गरज आसा संकल्प पत्रांत की आयज सगळ्यांक देशान खबर आहा देशचे प्रत्येक नागरिकाक खबर आहा की फुडलो सरकार जे 2 म्हयने परत घडटलो की देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच जातले. आयज तुम्ही पळयता की काल प्रेस कॉन्फरन्स जाले आयज तो राहुल गांधी काही दिसोंकूच ना. एक संकल्प पत्र त्यांचे काडटा की पार्टीचे कोण लिडरूच नासता आणि म्हणून कारण सगळ्यांक खबर आहा आनी खात्री आहा की देशाचो फुडलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच जातलो आणि आमकां सगळ्यांक खात्री आनी आमकां खुशी आहा कारण आमी खुशी मनयतले जेन्ना रिजल्ट येतलो पूण आयजच्यान खुशी आहा की उमेद आहा की आमी चडांत चड मतदान सत्तरीच्या परिसरांतल्यान आनी उजगांवच्या परिसरांत दिवपाचो आमी प्रयत्न करतले. हांव आतां सगळ्यांक आभार व्यक्त करता की तुमी मुद्दम आयले. आमचे सगळे कार्यकर्ते सगळ्या लोकांनी जे कश्ट घेतल्या आमच्या ऑफिसाचे बी स्टाफ आमचो विनोद शिंदे आणि बाकी सगळे लोक आमचे कार्यकर्ते जे आमकां सपोर्ट करता हे सगळे गोष्टी फुडें व्हरपाक हे साधारण गोष्ट हे सगळे करपाक कश्ट करचे पडटात. आणि काल बी हांवें मायनॉरिटी सेलची हांगा मिटींग जाली आणि सगळ्या गोष्टी सगळ्या घटकाक बरोबर घेवन 70चे लोक आयज एकत्र आमी काम करतात. खंयच्याय समाजाच्या आदाराचेर हांगा काम जायना. आमी एक समाज धरता की आमचो लोक सगळो एक हांगा आनी दुसरो समाज काय ना. एकूच समाज जो आहा की विकास आणि डेव्हलपमेंट आणि इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट म्हणजे मनशाचो बरें कितें करूंक शकता हांगा 70 त्याच तरेन आमी काम करता आणि 70 आहा तशीच आमी सांबाळून दवरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. कुर्डीवाडे धनगर वाड्यावयल्या शेतकारांक गवेरेड्यांक लागून बरोच त्रास सोंसचो पडटा. गोरवा खातीर लायिल्ले तणाची गवेरेडे नाशाडी करतात. ताका लागून गोरवा खातीर बाजारांतल्यान खावड हाडची पडटा. बाजारांतल्यान गोरवांक लागपी खावड हाडपाक परवडना. देखून रानां खात्यान गवेरेड्यांचो बंदोबस्त करचो म्हणून शेतकऱ्यांची मागणी आसा. कुर्डी वाडे धनगर वाड्यावेले हे शेतकार कांय वर्सां पयलीं ते ऊस रोयताले. मात आतां संजीवनी साखर कारखानो बंद पडिल्ल्यान घरच्यांचे पोट भरपा खातीर तांणी कामधेनू येवजणे अंतर्गत गोरवां घेतली. गोरवां खातीर लागपी खावड बाजारांतल्यान हाडपाक परवडना म्हूण ऊस रोयताले त्याच जाग्यार आतां गोरवां खातीर तण रोयला. कांय शेतकऱ्यांनी स्वताच्या जमनीत जाल्यार कांय जाणांनी दुसऱ्यांच्या जमनीत गोरवां खातीर रोयिल्ल्या तणाचो गवेरेडे नाशाडी करतात. ताका लागून तांचेर आतां संकश्ट आयला. रानां खात्यान गवेरेड्यांचो बंदोबस्त करचो म्हूण शेतकारांची मागणी. जर सरकाराक आमची मागणी पुराय करपाक जायना जाल्यार गोरवां खातीर लागपी खावड उपलब्ध करून दिवची अशें तांचें म्हणणें. हांवें दुसऱ्या जमीन घेवन तण रोयला. काम ना धंदा काय ना आमी बेकार पडले आनी कोणा तरी जमीन घेतली आनी तण लायले. हे गय येता खाता वयता आमकां गोरवां घालता म्हणल्यार काय ना. फॉरेस्टा आमी आपूण हाडले फॉरेस्ट येयले पयले चेक केले सायबा धाडटा म्हणल्यार सायबा धाडलो ना. आनी आमचे कडेन तरी हांगा गोरवां घालपा तरी परिस्थिती कांयच ना. आमी एक उपाय मेळ्ळे ते मेळ्ळे गोरू बी उपाशी मरपा जाली. गव्हर्मेंटान कितें सांगलें आमकां तुमचे कडेन कांयच उपाय ना जाल्यार तुमी गोरू घेया आनी तरी जगा म्हण. गोरू घेतली गोरू घेवन आमी हांगा तण लायले ते सुद्दां गव्हर्मेंटाची जनावरां ती तेंच्यांनी बी घेवन खावन सगळी काबार केला. आमचे कडेन हांगा उपाय ना. आतां आमी पेणी पोती हाडपाक गेल्यार 2000 पेणी पोती पडटा. कडब्या पोती हाडपाक गेल्यार 700 रुपया कडब्या पोती पडटा. आमच्यान कांय ते पुरवडना कळ्ळें तुका. एक दीस कोणा व्हरून मागून हाडटलो. एक दीस म्हाजे कडेन जर तांदूळ ना जाल्यार हांव दुसऱ्या कडेन वचून एक येळे जेवपाक शकता. पूण ही गोरू गोठ्या ती कोणा कडच्यान एक दीस हाडून घातली म्हण ती जगना कळ्ळें तुका. ते स्वताच्या आपणा कडेन कितें आसल्यार पसपाची. आमी आतां खंडान करता जमनी लोकां वर्साचो खंड दिता. 10,000 कोणी सांगले 10,000 दिता. 20,000 सांगले 20,000 दिता. कोणी तण लायले आसले तेगे तण चड जाले ते इकती घेवपा जाल्यार आमकां 20-25,000 पडटा. आमी हाडून घालता कळ्ळें तुका. पूण हे गय म्हण ते आमकां कशें जगपा दिना. आतां हेजेर कितें तरी गव्हर्मेंटान जावं फॉरेस्टान कितें तरी हेजेर एक्शन घेवचें. नाजाल्यार आमगे गोरवां तरी हे गय खावन्या आमकां गोरवां घालपा तरी फॉरेस्टान कितें तरी दिवचें. नाजाल्यार आमगे जगपाची परिस्थिती हांगा ना. आनी आमी उलयतले कितें रातभर पळय दिसभर आमी हांगा थंय भोंवपाचें इतले इतले सोदून हाडपाचें गोरवां घालपाचें. आं रातभर जागरण. आतां राती आमी 3 अडेज म्हणल्यार रावले.
आम्ही घराकडे वचून निघता म्हणल्यार फाटल्यान येयले खाले गेले दिशीभर काम करून रातभर जागरण करपाक वता एक दिसा जागरण करपाक वता येता चालूची कितें करतले. हांव इतलें सांगपाक सोदतां की आतां 2 वर्सां जालीं हांव धंदो करपाक लागल्या 2016तल्यान धंदो स्टार्ट केला पूण चालू आसा धंदो आनी गांवच्या बी भुरग्यांनी हांवें तयार करून तो धंदो करपाक लायलो आनी सगळे धंदो करता दूद बरें घालता पूण काही आतां 2 वर्सां जालीं हो धंदो आमकां ते गये करून दिना. आमी उदक लायता सारें मारता तण बरें करता पूण रातचे येवन ते खावन वयता. आमी दिसभर काम करतले काय तांकां राखले रातभर. मग गव्हर्मेंटाच्यान जर हेजेर एक्शन घेवपा येना आनी आमकां काय दिवपा येना जाल्यार आमकां एक काम करपाचें आमी तण सोडटा आमकां म्हयन्याक एक कडबा कुट्टी घालपाची एक गाडी आमी तण सोडटा नाजाल्यार तेंच्यांनी एक्शन घेवची. आं आमी आतां पोट कशें भरपाचें. मागेले पयलीं उशेल आसले ते उशेल फॅक्टरी बंद जाली आनी आमी काम करपी मनीस काम वचपा हे चान्स ना खंयच वचपा मेळना म्हणून हांवें गायी घेतल्यो. गायी घेवन मागेले जमनी उशेल लायले तितून हांवें तण लायले ते ह्या वर्सा आतां पळय गये सामके तण दवरना. राती कडेन आमी जागरण करून कितले रातचे रावले तरी आमी वचोन न्हिदले कडेन रातचे 3-4 येवन तण खावन गायी वयता. आमी आतां गायाक न्ही कितें घालूं. ह्या फॉरेस्टांनी कितें तरी आपूण येवन तेजो निर्णय करपाचो. आमकां गायाक न्ही घालपाक काय ना. हांव आसा धनगरवाडो कुर्डी ह्या भागाक आनी तुमकां खबरच आसतलें वाडे कुर्डी म्हणल्यार सगळ्याक चड जे शुगर केनाचे फार्मर आसा हे गांवांक रावतात आनी हांगच्यान जो गोंयाचो सगळो ऊस वयता तो हेच भागांतल्यान चडसो ऊस वयता आनी खंय तरी संजीवनी फॅक्टरी जी आसा ती बंद पडले कारणान हे जे हांगचे युवा जे उशेलकार आसात तेणी डिसायड केले की खंय तरी ऊस आमचो कोणूच घेना ते खातीर जी सरकारान नवी स्कीम हाडली कामधेनू म्हणून ती कामधेनू स्किमीक तेणी घेतली स्कीम आनी खंय तरी गायो पोसल्यो 10 गायो घेतल्यो कोणे 5 गायो घेतल्यो आनी पूण मोठो प्रश्न उबो रावलो की हांकां खावड खंयची घातली कित्याक बाजाराक जी खावड मेळटा ती खंय तरी 2000 1000 1500 अशें आसा ते तांकां परवडना कारण सपोज ते एक पोते सुद्दां हाडले न्हू जाल्यार खंय तरी ते एक पोते 5 गायांक पावना दिसाक एक पोते पावना जाल्यार डेली 1500-2000 अशे पोते हाडपाक तांकां परवडना म्हणून तेणी स्वताचे जमनीनी उशेल रोयताले ते उशेलाचे जमनीचेर पळोवंक शकतात तण रोयल्ले पूण हे तण खंय तरी तांकां म्हारग पडले आसा कारण रान तेंकोन आसल्या कारणान जे गोयरेडे आसात ते येवन हांगा ते राखतात हें सगळें तण पूण खंय तरी रातचे येवन डेली तेंचे तण जे आसा ते खाल्ले कारणान तेंका खंय तरी लॉस जाता. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. शिवराज हरवळकर फाटल्या 11 वर्सां सावन बांबूपासून वेगवेगळ्यो वस्तू तयार करता. ह्या वस्तूंक बरी मागणी आसा. लग्नाक लागपी बांबूच्यो वस्तू सदच्या जिणेंत लागपी घरगुती वस्तू तशेंच हेर सजावटीचे साहित्य तो तयार करता. तुम्ही कोंडे जास्त बेळगाव आणते साहेब आणि इकडचे कोंडे जरा फार गोड आहे ना लगेच त्याला पावडर पकडते असं आहे म्हणून तुम्ही बेळगावातून आणता. बेळगाव आमचं ट्रान्सपोर्ट चार्ज आहे सर ते ट्रकमधनं येते साहेब. दिवचल मतदारसंघातल्या लाटंबारच्या येवपी नियोजित आयडीसीच्या कामाक नेट दियात. त्याच बरोबर रोजगाराविषयी थळाव्यांक प्राधान्य दियात. प्लॉट वाटप करतना थळाव्यांचो विचार करात अशी मागणी फुडें येवपाक लागल्या. फाटल्या सुमार 10 वर्सांच्यान आयडीसी खातीर यत्न चालू आसात. माझे मेन डिमांड असा की जो इफेक्ट असतो मोस्टली आमच्या गावातल्या लोकांना असतो जो रिगार्डिंग म्हणजे जे बाकीचे जे एन्व्हायरमेंटल हॅजार्ड्स असतात ते सगळे आमच्या गावांत सफर करचे पडले. सो माझो डिमांड हो असा की सरकारान पहिली तर म्हणजे मॅक्सिमम लोक आमच्या पंचायतीचे मोस्टली म्हणजे माझ्या गावातल्या एक 50% माझ्या गावातल्या रिझर्वेशन दिवचे आणि लाटंबरचे पंचायतीक 80% हे रिझर्वेशन जे स्किल्ड अनस्किल्ड जॉब आसा बेज ऑन त्याच्या क्वॉलिफिकेशनाचेर त्यांच्या खातीर थंयसर जॉब रिझर्व आसपाक जाय. सेकंड म्हटल्यार जर कोण आमचे एक जर समज कोणी न्यू स्टार्टअपान वचोंक सोदता मिनी इंडस्ट्रियल कोण तरी स्टार्ट करपाक सोदता जो इंटरेस्टेड आसा ज्याच्या कडे एक थोड्या प्रमाणाचे जर समज आतां सरकाराचे मोदीची जी बिझनेस लोन मेळटा तशें आमचे मुद्रा लोन हेजे सरकाराचे CMRY चे जे लोन मेळटा त्याच्या अंडर जर कोणी कितें जर समज मिनी इंडस्ट्रियल स्टार्ट करूंक सोदता जाल्यार तेंच्या खातीर एक कमी रेटीन थंयसर प्लॉट मेळपाक जाय आमच्या लोकल्सांक खातीर जेणे करून तो असल्या बिझनेसान जावं जाल्यार इंडस्ट्रियलान जावं तेणी फुडें सरपाक जाय.
कित्याक इतलो व्हडलो प्लॉट आमच्या साध्या लोकांक घेवपाक जावचें ना गांवांतल्या. सो तेतून कमी कन्सेशन दिवन सरकारान मदत करूंक जाय आनी कोण इंट्रस्टेड आसा ते लोकल्स हांकां भितर सरपाक वाट मोकळी करपाक जाय. आतां आमी पळयल्लें आसा की आमचो दोतोर आसा तो दोतोरान ऑलरेडी हे प्रश्न विधानसभेन कंटिन्युअस स्टार्टिंग डे फर्स्ट असेंब्ली पासून कंटिन्युअस इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या फाटसूनच लागला. आमी दोतोरा कडेन फॉलोअप घेत आसा. बट जे पळोवंक गेलो जाल्यार अजून पर्यंत आता बारीकशे पळय 2013 एक्वायर्ड करून 2024 लागले तरी बरे ऑलमोस्ट 10 इयर्स कंप्लीट जाल्लेले आसा. बट खंय तरी इतले स्लो जो काम चल्ला तेन्ना सरकारान हेतूर लक्ष घालूंक जाय. जे मिनिस्टर आसा जे आयडीसीसून हेतूर बरो तेंच्यांनी एक प्रायोरिटी बेसिसार कशी एकदा ही इंडस्ट्रियल स्टार्ट करून घेवपाक जाय. कित्याक अजून खूब टायम जालो स्लो कामां गुजू कामां अशी चलपाची ना. कित्याक आनी जर समज 6 वर्सां जर समज हेटाच गेली जाल्यार तो पर्यंत खूब वेळ जाल्लेलो आनी तेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेट खूब वाडटली. सो हांव म्हणटा की सरकारान हेजेर लक्ष घालपाक जाय. आमदार आमचो घालता हे आमकां फूल खात्री आसा. लाटंबरसय पंचायत वाठारांतल्या उसब ह्या गावात येवपी नियोजित आयडीसी केन्ना एकदाची सुरू जाता ताचे कडेन थळाव्या लोकांचे लक्ष लागून राविल्ले आसा. 10 वर्सां पयलीं म्हळ्यार 2013 ह्या वर्सा लाटंबरसय पंचायत वाठारांतल्या उसब ह्या गावात आयडीसी सुरू करपा खातीर हालचाली सुरू जाल्यात. उसब ह्या गावात आयडीसी खातीर जमीनय संपादीत केल्ली आसा. मात आयडीसी सुरू करपा खातीर सरकार पातळी वयल्यान ज्या पद्दतीन हालचाली जावंक जाय आशिल्ल्यो तश्यो हालचाली जावंक नाशिल्ल्यान फाटली सुमार 10 वर्सांच्यान ह्या आयडीसीचो प्रश्न हुमकळत पडिल्लो आसा. फाटले विधानसभा वेंचणुकेक दिवचल मतदारसंघांतल्यान निवडून येतकीच दिवचलचे अपक्ष आमदार हांणी आयडीसी सुरू करपा खातीर जातीन लक्ष घातिल्ले आसात. हे आयडीसीक बेगीन चालना मेळपाक जाय ताचे खातीर सरकार दरबारी तांचे यत्न सुरू जाल्यात. हे जे सुवातीचेर आयडीसी जातली थंय लायटीची वेवस्था केल्ली आसा. मात आयडीसी सुरू करपा खातीर ज्या तरेन कामांक गती येवपाक जाय तशी गती अजूनय येवंक ना अशें थळाव्यांचें म्हणणें आसा. देखून ही आयडीसी आतां केन्ना सुरू जातली ताची लोक वाट पळयत आसात. दुसरे वाटेन आयडीसी सुरू जातकीच थळाव्यांचो विचार करचो अशी मागणी फुडें येवपाक लागल्या. आयडीसीत येवपी उद्देग प्रकल्पात रोजगार दितना थळाव्यांक प्राधान्य दिवचे तशेंच ह्या आयडीसीत उद्देग वेवसाय सुरू करपाक थळाव्यांक प्रायोरिटी दिवची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. ह्या आयडीसी प्रकल्पात प्लॉट उपलब्ध करून दिवचे अशी मागणी थळाव्यांची आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर उसब गांवांतल्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात. फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक